येयलेले हिंगा हेका इन्स्पेक्शन कितें तरी करपाक येयलेले कितें इशू कितें हिंगा कितें जालां आमकां 2 दीस पयलीं आमकां लेटर येयलें लोकलांचे आनी लोकलांनी आमकां सांगलें की जो मड आसा हांगा लँड फिलींग जालें लास्ट टायम आमी हो इशू हायलायट केल्लो आनी कंप्लेनूय घातलेली हांवें पर्सनली कंप्लेन घातलेली आनी लँड फिलिंगाचो जो एंटायर स्ट्रेच आसा माती आसा मड आसा तो देंवता आनी सकयल आमचे गांवकार वाडो आसा तेची जी घरां आसा त्या घरांनी ऑलमोस्ट पावल्लो आसा थोड्यांचो जो एक आयज आमी विजीट केले एकट्याचे कंपाउंड वॉल आसा तो कॉलेप्स जालो म्हणजे मड येवन माती येवन तो कॉलेप्स जालो तशेंच फुडें जो आख्खो रस्तो आसा तो रस्तो आख्खे मातयेन भरलेलो आसा तशेंच तुमी फुडें वयता बांय भरलेली आसा घरांनी उदक पावल्लें आसा सो इतलो डिजास्टर जाल्लो आसा आनी हेज्या पयलू जेन्ना आमी हांगा सायड इन्स्पेक्शन केल्लें आमी येवन हांगा पळयलें तेन्ना आमचो तिसवाडीचो मामलेदार आसलो अलॉंग विथ बाकीचे डिपार्टमेंट आसले मायन्स डिपार्टमेंट आसलो TCP डिपार्टमेंट आसलो सगळ्यांक आमी आपोवन हांगा इन्स्पेक्शन घेतलेलें आनी ते इन्स्पेक्शनान ऑलरेडी रिपोर्ट तेंच्यांनी काडलेलो आनी तो रिपोर्ट जो आसा तो आमी एसेंब्लीन बसून सांगलें की असो इशू जाल्लो आसा आनी ह्या इशूचेर एक्शन अजून पर्यंत कांय जाल्ली ना म्हणून आनी आतां हेजें दिसून येता जो आमी मेन्शन केल्लें की हो लँड फिलींग आसा ह्या लँड फिलिंगाची डिजास्टर जातलो लोकांची घरांनी वयतली लोकांची घरां डॅमेज जातली म्हणून आनी हें जाल्लें आसा आतां आनी तुमी पळयता आसतलो ऑलमोस्ट जेन्ना रिपोर्टान आमी पळयलें तेन्ना ऑलमोस्ट 3800 स्क्वेअर मिटराचो लँड फिलींग जाला हायट जी आसा ती ऑलमोस्ट 19 मिटराची हायट आसा एक माडाची इतली म्हटल्यार व्हडलो माड आसा तो 3 स्टोरी बिल्डींग आसा ऑलमोस्ट तेदी हायट आसा इतली मड फिलींग केल्ली आनी दोनी सायडीच्यान म्हणजे वीथ आसा ती ऑलमोस्ट 1800 सुमार जाल्ली सो इतली एरियेन तेंच्यांनी लँड फिलींग केल्या आनी ती लँड फिलींग आतां तुमी पळयता आसतलो हो जो रोड आसा हांगांतल्यान ते घेवन वयताले आनी ट्रक आमी तेन्ना हाडयले आनी ते बंद केले तेन्ना ते स्टॉप केले आनी आतां आफ्टर स्टॉप जाले आतां तुमी पळयता आसतलो पावस खूब वाडलेलो आसा आनी ह्या पावसाच्या नेटान सगळी जी मड आसा ती देंवत आसा आनी आयज सकयल्ले घर म्हणजे लोकांक इतलो त्रास जाल्लो आसा लोक सामके बेजार जाल्ले आसा की बाबा परत माती येता ऑलमोस्ट 2-3 दीस जाले कंटिन्युअसली माती येता थंय शेवाळे घालून जावं आमचे हे घालून ट्रक घालून माती काडटा बट तरी पूण तेजो कांय जो इशू आसा तो सॉल्व जायना सो आतां मामलेदाराक आपोवन हाडलेलो मामलेदार येयल्लो लोकल सरपंच येयल्ली सेक्रेटरी येयल्ले आनी बाकीचे तलाटी आसलो आनी बाकीचे आमचे लोकल जे आसा कोमुलदाद एटोनी कोमुलदाद हांगा कुर्काची कोमुलदाद आसा तेजे एटोनी येयल्ले सगळ्यांनी हांगा येवन पळयल्लें आसा आनी तांकां हांवेंनूय सांगलें डायरेक्शन दिल्लें आसा कलेक्टराक पर्सनली हांवें फोन कॉल करून डायरेक्शन दिल्लें आसा की हेजेर इन्वेस्टिगेशन बेगांच्या बेगीन जावपाक जाय आनी हेजेर एक्शन जावपाक जाय आयज कितें जाल्लें आसा हो जो प्लॉट आसा हो जो जागो आसा तो ओन करता रुदोल्फ फेर्नांडीस आनी तेजी बायल आनी तो सांताक्रूजचो MLA आसा आनी हेकाच लागून आमी लास्ट टायमूय सांगलेलें सांताक्रूजचो MLA आसा तेकाच लागून दबावाचेर हो BJPचो आमदार आसल्या कारणान दबावाचेर हे खंय ना खंय प्रेशराचेर हें काम चालू आसा आनी हें बिंदासपणे तांकां हें करपाक शकता आतां तुमी पळयता आसतलें हांगा एंट्रन्साक तेणें इल्लिगल गेट घातल्या आतां ही गेट कोणाची हितून घातल्या ती कोमुलदाद प्रॉपर्टीन आसा आनी ताका लॉक मारला म्हटल्यार इतली दादागिरी ह्या BJP सरकाराची इतली दादागिरी जाल्या आनी तेंच्या आमदारांची इतली दादागिरी जाल्या की ते कोणाकूच म्हटल्यार आपणाक जाय तशें करतले आनी लोकांक त्रासान घालतले फाल्यां समज आनीक लोट येयलो आनीक पावस पडलो नाल्यार कोणाचें घर मोडोन वचत नेम ना ऑलरेडी एकट्याच्या घरांनी ऑलरेडी माती पावल्ली आसा खंय कॉलेप्स जावपाचे हेजेर पावल्ली आसा खंय सो केन्ना जाय सांगून नजो सो मामलेदारान सांगला की डायरेक्शन आपूण रिपोर्ट आयज मिटींग आसा डिजास्टर मॅनेजमेंटाची ती मिटींगेक आपूण घालतलो अपॉयंट आनी डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या थ्रू हेजेर एक्शन घेतलो आनी जो लँड आसा तो रिक्लेम करतलो आतां हें कितल्या पुरती हें आसा तें आमकां खबर ना पण हांव मिनिस्टरा कडेन बाबूश मुनशरात जो मिनिस्टर आसा रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा तेजे कडेन उलयतलो कारण हें अशें आसा की आयज लोकांचो कॅरूच करिना आपणाक जाय तशी मनमानी करता आनी ही जावपाक जायना हो BJP सरकार सारको मिन्स आपणाची तांकां पडलेच ना लोकांचे आयज तुमी पळयता आसतलो गोंयभरान हेंच चालू आसा लँड फिलींग हिल कटींग आनी आमी जेन्ना कंप्लेनी घालता तेन्ना एक्शन जायना हांवें पर्सनली आमदारान जावन पर्सनली हेजेर कंप्लेन घातली आनी पर्सनली फॉलोअप केलो एसेंब्लीन मांडलो पण तरी पूण अजून पर्यंत हेजेर कांय जाल्लें ना आनी लोकल पंचायतींनी निग्लेक्ट केलें हांव तेंय सांगूंक सोदता कित्याक जेन्ना स्टार्टींग लँड फिलींग जाताली लोकल पंचायतीन तेजेर एक्शन घेवंक ना ते येवन ताका नोटीस बिटीस कांयच काडूंक ना हांवें पर्सनल म्हाका जेन्ना कळलें आनी हे ट्रक येता तेन्ना कळलें तेन्ना हांवें मामलेदाराक आपयलें आनी तेन्ना मामलेदारान येवन आमी सायड विजीट केल्या नंतर हेजेर खंय ना खंय तो रिपोर्ट जालो नाल्यार तो रिपोर्ट वचून जावची नाल्यार खंयच्यान माती येयल्या ही शॉकिंग गजाल जातली सो आयज ते कळोन येता की माती खंयच्यान येयल्ली आसा ती आनी खरें म्हटल्यार पंचायतीन पयलू स्टेप घेवपाक जाय आनी पंचायतीन खंय ना खंय एक्शन प्लॅन हो पयलू हाडपाक जाय तलाटी आसा तेंच्या वांगडा तलाटीन येवन हें करप इन्स्पेक्शन करपाक जाय ना की आमदार येतलो आनी तें हें करतलो सो अशी आयज प्रेशर सिच्युएशन जाल्ली आसा आनी हेका लागून म्हाका दिसता हें जें काम आसा तें अशेंच उरलेलें आसा थँक्यू